सुरुवातेक गायन घेऊया 823 पेज 11. Powiedz nam ci soba, uczy te famombi, te forok tan kili, ikut smoga fami, aham ci mona sontosta. Zamul gota, amci torna ulasta. Zoi, sorvespora, amci mona sontosta. Amci zamul gota, amci torna ulasta. Zoi, sorvespora. तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं. तुका जेजू कृपा दिवं. आयचे हे मीस भेटयला ओतम्या पासत युसेपियो मार्ता आनी मर्सी फर्नांडीस तांच्या ओतम्यांक शांती मेळ्ळ्या पुरो म्हूण हे मिसाचे भेटेंत आमी मागता. तशेंच हे मीस दिनवासनेच्या मनान भेटयला आपल्या वाडदिसा समयार ड्वेन परेरा ताचेर ताच्या कुटुंबाचेरूय देवाचो सुबाम आशिर्वाद आमी मागता. तशेंच आमचे PPCचे वांगडी टेसी पचेको आयज आपलो वाडदीस समारंभता ताचेरूय देवाचो आशिर्वाद आमी मागता. जायतीं आमची भाव भयणां जीं कोण हेर आपली वाडदीस आपलो काजाराचो दीस मनयतात तांचेरूय आमी आशिर्वाद मागता. जायतीं आमची भाव भयणां कोरोना व्हायरसाक लागून कोश सोंसतात, जायती पिडेक लागून हॉस्पिटलांनी कोश सोंसतात, तांकां बेगीनूच पेकोवणी फावो जाल्या पुरो म्हूण आमी मागता. आमची पोर्रेची जायतीं भाव भयणां भायल्या गांवांत परदेसांत शिरकोलोलीं आसात, तांकांय आमी बेगीनूच तांकां येवंक मेळ्ळ्या पुरो म्हूण मागता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आयज आमी समरण पाळटाव भाग्योन मॅक्सिमिलियन कोल्बे हो आमचो भाग्यवंत जो आंकवार मारयेचो मोगी आसलो. ताणें आंकवार मारयेचें देवसांव द इमॅक्युलेट कन्सेप्शन ऑफ मॅरी हिचें देवसांव खूब वाडयलें आनी आमकां जावन आसलो एक देखीचो मनीस जो दुर्बळ्यां खातीर वावुरलो, जाणें वावर केलें सगल्या गोरिबां खातीर. आनी प्रेजांवां आसलो तेन्ना जर्मनी मिलिटरी कॅम्पान तेन्ना एकलो सगल्या बरोबर जे कोण कन्विक्टेड आसले, जांचें मरण जावचें आसलें, एकलो दादलो जाका फामील आसली ताचे जाग्यार आपूण मरूंक तो तयार जालो आनी हे भाशेन मारतीर तो जावंक पावलो. ह्या भाग्यवंताचें जिवीत आपणावून ताची देख घेवन आमचेंय जिवीत देवाक समर्पुया आनी हे मिसाचे भेटेंत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांची दूख धरुया, देवा लागीं बोगसणें मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्यवन सदांच सांकवार मारयेक, सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं
आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. Amen. सोम्या काकलुतकोर, Somia kaklutkor, क्रिस्ता काकलुतकोर, Krista kaklutkor, सोम्या काकलुतकोर. Somia kaklutkor. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, बागयोन मॅक्सिमिलान मारयेक तुज्या याज्ञिकाक आनी रोग साक्षाक निश्कोळूंक आंकवार मारयेच्या मोगान तुवें बोल्लोय आनी ताचें काळीज तुवें पेल्याच्या मोगान आनी मनशांक जिखूंक घेवचे उर्बेन पेटयलें. आमकांय तुजे मोहिमे खातीर मेहनतीन मनशांची चाकरी करूंक आनी अशें मरो पर्यान तुज्या पुता जेजू सारकी जावंक ताचे विनवणेन फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव जो तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. Amen. एझेकियल प्रवाद्यांच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्पोर देव अशें सांगता, जेरुसाल्या, तुका फावो त्या पोरमोणे हांव तुका लेखतलो. केल्लो कोरार पर्यान मोडून तुज्या सोपुताची तुवें बेपरवा केली. तोरूय तुज्या तरणाटपणार हांवें तुजे कोडे केल्लो त्या कोराराचो हांव उगडास करतलो आनी सासणाक तोखता तसलो कोरार हांव तुजे कोडे स्थापतलो. आनी तुजे कोडे केल्ल्या कोरारांत ना तें हांव करतलो तेन्ना म्हणगे तुज्या व्हडा आनी ल्हाना भयणीक काडून तांकां तुज्यो धुवो करतलो तेन्ना तूं तुजे वटीन तुज्या आदल्या कर्तुबांचो उगडास करतली आनी तुका लॉस भोगतली. तुजे कोडे हांव नव्यान कोरार करतलो आनी हांव सर्वेस्पोर म्हूण तूं वळखतली. म्हणटोच उगडास करून लॉस धर आनी तुजे लोजेन आनी केन्नाच तुजें तोंड उगडी नाकाय, कित्याक तुवें केलाय तितलें हांवें तुका बक्षिलां. उलोयता तो सर्वेस्पोर. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, तुजो राग निवलो सर्वेस्परा, तुवें म्हाका बुजवण दिली. पोत्तून म्हणया, तुजो राग निवलो सर्वेस्परा, तुवें आमकां बुजवण दिली. खरेंच त्यो म्हजो तारोक, हांव पातयेवन रावता, म्हाका भिरांत ना. कित्याक सर्वेस्पोर म्हजें बळ, ताचें हांव किर्तन गायता. तोच म्हजो सोडवणदार. सोडवणेच्या जोरींतलें संतोसान तुमकां उदक काडूंक मेळटलें. जबाब. तुजो राग निवलो सर्वेस्परा, तुवें म्हाका बुजवण दिली. सर्वेस्पराक दिनवासात व्हडल्या ताळ्यान ताचें नांव घेयात. सगल्या पोरसांक कळयात ताची कौतीक कर्तुत्वां. ताचें श्रेश्ठ व्हरतें नांव सगले कोडेन परगट करात. जबाब. तुजो राग निवलो सर्वेस्परा, तुवें म्हाका बुजवण दिली. सर्वेस्पराक स्तोत्रां गायात, कित्याक ताणें केली नवलां विस्मिता. शेकानशेक प्रितुमेचेर ती कळयात गाजोयात. सियोनांत रावतल्यानो गितां गायना करात. आनंदाचे उल्हास सोडात, कित्याक इस्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मोदें खरेंच व्हरतो. जबाब. तुजो राग निवलो सर्वेस्परा, तुवें म्हाका बुजवण दिली. उद्गाराक उबी रावया. सर्वेस्पराक जोय जोय सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक जोय जोय. मनशाचें उतर कशें न्हय, बोगोर देवाचें उतर कशें. देवाचो निरोप मानून घेयात. सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक जोय
सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. फारिजेव जेजूशी आयले आनी ताका कोसाक लावंक तांणी विचारलें, कसल्याय कारणांक लागून गोवाच्यान आपल्या बायलेक सोडून दिवं येता? ताणें असो जबाब दिलो. तर औरंबाक तावन रोचणारान तांकां दादलो आनी बायल केली आनी ताणें म्हणलें, ह्या पासत दादलो आपल्या आवय बापायक सांडटलो आनी आपले पोतिणीक एकटवतलो आनी दोगांय एक जातोलीं. अशें तुमी वाचूंक ना? म्हणटच तीं आतां दोगांनूय पूण एकूच. देखून देवान जोडलां तें मनशान दोशी करूं न्हय. तांणी ताका विचारलें, तर लग्न मोडणेच्या पत्र दिवन मोइजेसान बायलेक सोडूंक लायलां तें कितें? ताणें जाप दिली, तुमी ह्या वस्तूंनी तुमच्याच वाद्याचे देखून मोइजेसान तुमच्या पोतिणींक सोडूंक तुमकां रोजा दिली. पूण औरंबाक तावन अशें न्हय आसलें. तर हांव तुमकां सांगता, कोणूय आपली पोतीण आपणाक अविस्वाशी जाल्या म्हूण न्हय, पूण दुसऱ्या कसल्याय कारणांक लागून तिका सोडून दीत आनी दुसरे कडेन लग्न जायत तो पर्दवार करता. शिसांनी ताका म्हणलें, बायले थंय घोवाची गोत अशी जाल्यार लग्नूच जायनासतना रावल्यार अदीक बरें. पूण ताणें अशी तांकां जाप दिली, हें उतर मानून घेवंक सगल्यांच्यान जायना. बगर हें देव देणें मेळ्ळां तांच्यानूच. आवयच्या कुसव्यान तावन इजडे जल्मलोले आसात आनी मनशांनी केल्ले इजडे आसात आनी सर्गींच्या राज्याक लागून आपणाकूच इजडे करून घेवपी आसात. मानून घेवंक जातात आनी हें मानून घेवचें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भाव भयणीनो, आयज आमकां जेजू खेरीत भाशेन दादल्या आनी बायले मदें जो संबंद आसा, जो करार आसा, ताचे विशीं आमकां सांगता. हो करार तो म्हणटा जेजू की जावन आसा सासणांक तोखता तसलो. हो करार मोडूंक जायना. दादल्यान बायलेक विस्वाशी रावचें आनी बायलेन दादल्याक विस्वाशी रावचें. दोगांयनी एकामेकाचो मोग करचो, कित्याक तीं दोगांय दोग जाणां न्हय पूण एक कूड जावन आसात. आनी हो उल्लेख कोत्ता जेजू आदल्या करारांतल्या उत्पत्तीच्या पुस्तकांतले सुरवातेक संवसार रोचतना वो सुरवातेक देवान जे भाशेन मनशाक दादल्याक आनी बायलांक एकठांय करून दवरले, तेच भाशेन जेजू ह्या दादल्यांक आनी बायलांक आमकां सगल्यांक एकवटान जियोंक, एकामेकाक मान दिवन, एकामेकाक रेस्पेद दिवन, एकामेकाक विस्वाशी रावून जेजू आमकां जियोंक आपयता. तशेंच आमी पळयता आयच्या पयल्या वाचपान देव एजिकियल प्रवाद्याच्या दर्शनांतल्यान इस्रायल पोरजेक सांगूंक सोदता, तुमी म्हजेशी विस्वाशी रावात. बी फेथफूल टू मी, बी फेथफूल टू माय कवनंट. आनी ह्या कराराक विस्वाशी रावूंक जेन्ना देव इस्रायल पोरजेक आपयता, आमकांय देव नव्या कराराक विस्वाशी रावूंक आपयता. बावतिस्मा वरवीं आमी दर एकलीं नव्या कराराची आमी वांटेलीं जावन आसात. जेजूच्या रोगता, जेजूच्या मरणा, पुनर्जिवनपणा वरवीं आमचे सवें देवान हो नवो करार घडोवन हाडला. आनी ह्या नव्या करारांत आमी वांटो घेतना देवाक विस्वाशी रावूंक फावो. तर आयज जेजू आमकां आपयता आपणाशी विस्वाशी रावूंक, टू हॅव faith in him and to trust him and to remain faithful to him in all circumstances. न्हूच फकत बरें जाता तेन्ना, पूण वायट जेन्ना आमच्या जिवितान येता तेन्नाय आमी ताचे सवें फेथफूल रावूंक आयज जेजू आमकां आपयता.
आमच्या जिवितान आमी कोणाक विस्वाशी रावता काय? whom are we faithful to? Are we faithful to only our personal material things? Facebook, WhatsApp, Twitter, Instagram, असले जायते आमकां देव मेळटले आनी हे असले देव आमी आमच्या जिवितान तांकां पयलो स्वाद दिता. जेजू आमकां सांगता आपणाक विस्वाशी राव, आपणाक पयलो स्वाद दी आनी हे परी आमी ताका विस्वाशी रावून आमचें जिवीत प्रमाणीकपणान जियोंक पावतल्या. तर आयज जेजूच्या ह्या उल्याक कान दिवन आमचें जिवीत निटायर घालून ताका आमी विस्वाशी रावया आनी अशें जियोंक आमकां कृपा आनी बळ हे मिसाचे भेटेंत मागुया. दाना तयारी वेल्यार कायन घेवया C19 पेज 36. Suka fula kostankante etsam gele chine vante attau bappa petum tuka undia ani soya vangda Eche ami somor pitau tetu manun kemon mahakta Malgoria chama saroktan mislun tuge doyal ponan Eche ami somor pitau tetu manun kemon mahakta Malgoria chama saroktan mislun tuge doyal ponan म्हज्या भाव भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. बापा, आमची देणी तुका भेटयतना खालतेपणी आमी मागता. भाग्यवंत मॅक्सिमिलियन मारियेची देख घेवन आमच्याच जिविताचें समर्पण दिसपोटी करूंक आमकां आदार दी. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थाय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवन मॅक्सिमिलियन कोल्बे तुज्या रोग साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपलें रोगोत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं घोट करताय आनी अशें तांचे ओसोकतायेन क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं तुजें बळ सपूर्णायेन परजळयताय. देखून सर्गींच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुमेर निरंतरी संतोसान तुजी स्तुती गायता. पोवीत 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 दलबराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराची नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें,
तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड पोरगो होठुया. तुझ्या खुर्सानी पुनर्जीवन पोरवी तुवें आमकां सोडून सोडया. संवसाराच्या सोडून दारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतलें आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिप आमच्या गोंडी बापा, सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवांसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भुणीची काकलूत कर. युजेबियो, मार्ता आनी मर्सी फेर्नांदीस ह्या बाबा भुणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची एवेदी मुखार एकठांय जाल्ल्याची दया कर म्हूण आमी मागता. आयज वाडदीस समरमता ड्वेन पेरेरा, खरेच भशेन ताचेर तुजो आशिर्वाद घालून मागता. तेच बरोबर टेसी पाचेकॉयज आपलो वाडदीस समरमता आमचे PPC मेंबर, ताचेरूय तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. अशें आंकवार मरिया, देवाचे माई संगाती, तिच्या पोती बागेवन झुजे, बागेवन धर्मदुतांनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणेंच शिकयलें प्रार्थन धीर घेवन बाराबोर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक खुशालकायेन हास्त्या मुखामळान शांती दियात.
देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत हांव शेवूंक पेता ते म्हजेर चडटी आनी खास धाडी नाजावं पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी अवकात दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती हो आमचो जेजू जो आमकां आपणाशी विस्वाशी रावूंक आपयता ताच्या जेवणाक आमकां आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुजे काच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त प्रसादा वेल्यार गायन घेवया D30 पेज 63. Moje masukore kan takun poleyat korsan kazatum chalakliatan magoyat mojaroktan amci kali sotrektan Jesu tukauretan तुझी वाट पळयता आसा तुका घेवूंक कशी जाता आमची काळीज ओतरेता जेजू तुका आवडटा तुझी वाट पळयता आसा तुका घेवूंक कशी जाता. ओत्मीक कोमुन्यांचो आग्त म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव मळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. माय जीसस, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थुया. सोम्या जेजू तुज्या कुडी रोगतान तुवें आमकां पोसलें. जशें भाग्यवंत मॅक्सिमिलियन मारयेचें काळीज ह्या पवित्र जेवणान प्रिती मोगाचें उज्यान पेटलें तशेंच आमचीं काळजां त्याच मोगान पेटोवन वचूं हें आमी तुज्याच नांवान तुजे लागीं मागतांव जेजू जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचें व्हड उपकार. शेवटाक गायन घेवया R14 पेज 182. Jesu Kalistuce ai dor pulpece varoi tuci curpa vidya kalsat mocha cor kalismoce cor tucia casa sarche Shanto lob lanni caece cor calis moce
काळजासारखे शांत रूप शांत